नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत मायमोगाचो येवकार. हांव संदीप पिळगांवकार. सुरवेक मुखेल खबरो. सभाघरात मांडपाक दिले ना 21 खासगी बिलां. गोंयचे जळटे प्रश्न आनी गोंयकारपण राखपीच बिलां. लोकांचो आवाज जातले. विरोधी आमदारांची तोंडां बंद करपाची चल्ल्यात यत्न. विरोधी आमदारांनी केलो खर उतरांनी निषेध. पणजी महानगरपालिकेचे वेंचणुकेत परतून एक फावट बाबूश पॅनलाचे राज्य. उत्पल गटाचे 3 उमेदवारांचे जैत. बाबूशान बीजेपीक दिले जैताचे श्रय. कोणे गॅस सिलिंडर घेवपाक लोकांच्यो भेट्टी. 15 दीस पावतलो इतलो गोंयांत गॅस सिलिंडराचो सांठो आसा अशें सीएमान सांगूनय फोंड्या लोकांनी केली गर्दी. आनी आतां खबरो विस्तारान. 21 खाजगी बिलां विधानसभा पटला मुखार मांडपाक दिली ना. तशेंच गोवा कृषी संरक्षण विधेयक कामकाजात घेतले ना म्हणून विरोधी आमदारांनी काळे कपडे घालून निषेध केलो. शुक्रारा विधानसभा अधिवेशनात विरोधकांनी बोळ घातलो. 21 खासगी बिलां भायर आयली म्हूण सगळ्यांक तिडक. विरेश बोरकार, वेंजी विएगश, विजय सरदेसाय, युरी आलेमांव, क्रूज सिल्वा, कार्लोस फरेरा, एल्टन डिकोस्टा यांच्यांनी गोंयच्या विविध म्हत्वाच्या विशयांचेर खासगी बिलां घातलेली. सभापतीन कामकाजात आस्पावन घेवंक नासलेल्यान विरोधी आमदारांनी बावटे दाखयत निषेध केलो. त्या उपरांत कामकाज स्थगितय केलें. नेमकी कसली बिलां आनी सरकारान कित्याक मानून घेतली ना तें सभाघरा भायर येवन सगळ्यांनी मिडिया मुखार सांगलें. बिलां येवपाक जाय हो आमचो डिमांड. स्पिकराकूय दिसता की ही बिलां येवची म्हणून स्पिकरानूच तांकां नोटीस धाडिल्ली आहा. 2दा नोटीस धाडल्या. ह्यो 2दा नोटीस धाडून पसून बिलां आज येवची ना आनी आयली ना म्हणून आमी एडजर्नमेंट मोशन हांवें मूव केल्लें एडजर्नमेंट मोशन की अंडर रूल 68 सगळो बिजनस सोडून बिलां डिस्कस करया. त्या बिलां येना. बिलां कित्याक घालता तुमी? लोकांचो डिमांड आहा बिलां घालपाक. एक इंट्रस्टेड ग्रुप्स आहा तांचो डिमांड आसा. हातून म्हजें बील आशिल्लें एक हाजेर ब्रेस्ट फिडिंग. आतां तातूंत कितें कंट्रोवर्सी आहा? ब्रेस्ट फिडिंगाक एनकरेज करचें आनी ताजें प्रोविजन करचें. हातूंत कांय पॉलिटिकल मोटीव कांय ना. दुसऱ्यो नदयो आमच्यो राखपाक. तिसरे 70% नोकऱ्यो गोंयकारांक प्रायवेट सेक्टरान मेळपाक. चवथें फेडरल रिबेलान दिल्लें बील जें गोंय प्रोटेक्ट करपाक आनी एग्रीकल्चर आमची हेरिटेज राखपाक हें बील आशिल्लें. अशीं बिलां सगळ्यांनी घाल्या. 21 बिलां. 21 बिलांतलें एकूय बील येना म्हणल्यार सरकार लोकशायेची हत्या करता. आनी हे हत्येच्या विरोधान आमी प्रोटेस्ट केलो. आनी प्रोटेस्ट करून आमी क्वेश्चन आवर एडजर्न करपाक लायले. म्हणल्यार डिजरप्ट केलो. 0 आवर डिजरप्ट केलो आनी आमी डिजरप्ट करीत रावतले अंटील द बिल्स कम. हे आमचो निर्धार आसा. कित्याक लोकशायेन प्रोटेस्ट करना जाल्यार आनी वेपन आमच्या हातान कितें आहा? लोक म्हणटले नाल्यार आमी तियात्र करपाक लायल्या म्हणून. बिलां घालतात आनी बिलां ती येत ना हांगा. आतां उरता कितें उरता? सो हें तियात्र नाटक करपाक आमी येवंक ना. आमी सिरियस लेजिस्लेटर्स आनी ताजे खातीर आमी आमचो लोकशायेन अधिकार जो दिला तो अधिकार आमी फुडें घालता. इन्फॉर्मेशन आहा की मुखेलमंत्र्याचें ऑफिस मिडिया हावजीसांक फोन करता की आमचो प्रोटेस्ट आज ताका पब्लिसिटी दिवं नाका आनी हे प्रेस कॉन्फरन्साक दिवं नाका म्हणून. तुमचेंय बी कर्तव्य जाता लोकशाही राखपाची. यू आर द 4th पिलर ऑफ डेमोक्रेसी. हे सगळ्यांक हे आमी जें कितें करतात तें गोंय राखपा खातीर आनी गोंय हें गोंयूच दवरुपा खातीर. सो गोंय साल्वार करपा खातीर जे कायदे हाडूंक सोदतात ते कोणाचे विरोधान कोणाचे बऱ्या खातीर कोणाक प्रायवेट इंट्रस्ट कांय ना. देर इज ओन्ली पब्लीक इंट्रस्ट आनी पब्लीक इंट्रस्ट इन्क्लूड्स यू ऑल्सो हू इज द मिडिया. सो डोंट फॉल प्रे. डोंट सकम टू द प्रेशर फ्रॉम द गव्हर्मेंट. गव्हर्मेंट तुमकां एडवर्टिजमेंट दिता आनी कितें दिता म्हणून ते प्रेशराचेर वचूं नाकात. सगळ्यांक ड्यू पब्लिसिटी दिवंक जाय. आमी जें कितें केलां हें चूक करूंक ना. आमी लेजिटिमेट प्रोटेस्ट आमचो केल्लो आहा आनी हाका लोकां फुडें हें वचपाक जाय. As Vijay said, ruling Amdar पासून आहा making the demand for scrapping 39A is on proof, on record. Jeet Arolkar himself has moved the private member's bill. Because that day the speaker called us in the foyer and he was also called. And he was called because of his bill which he himself brought for scrapping 39A.
Now the second part is, when we went on protest, when we were in Azad Maidan and various places, what was the message? This is not the forum, you come to the house. Things on kaadle amka aning kaadle. Now today we are ready. We have come for a discussion. We want our bills to come. Right or wrong, we will see what it is. We want to see who supports us, who opposes us. Why is the government not ready for that discussion on the floor of the house on the bills? Why is the government scared? It will get exposed. Will the government crack? Will the government lose majority because of this? So they don't want this to come up. So this is the second part. The third part I want to ask. Maka notice aile, letter aile. I pasun bill gaile, Justice Freddy Nicholas bill. Mak letter aile. It was actually a copy mark to me. To different departments, Sangpa, this is the bill introduced by Advocate Carlos Ferreira, MLA Aldona, to be introduced on 13 March. Date dille dinga. आज दिसा इंट्रोडक्शन दिवपाक आनी तांकां रिक्वेस्ट केला वेट करून धाड. First, date was already fixed in the letter. Second, request was made for vetting their opinion. But I have a larger question. Why is the assembly, the speaker's secretariat, which is supposed to be independent, dependent on the government? Please understand, the speaker is neutral. The speaker is to be playing a neutral role as the guardian of the assembly. The speaker does not take sides. So why is our bills? Because you should have in parliament procedure raha. They have an in-house committee which scrutinizes the bills and then puts it up to the speaker. Then the speaker takes a final decision whether it should be admitted or not. But if these departments are holding these bills and not sending, according to me, that's a breach of privilege. Because you're holding and not allowing the speaker to take a decision on it. You say what you want. You don't want to say, don't say. But at least you must communicate back. But right now, I say the Secretariat of the Legislature itself should have an in-house committee which should scrutinize the bills and put it up to the speaker and not send it to the departments, because government will not want, because government in opposition, so government doesn't want. It's not for the speaker to decide whether the bill is right, bill is good, bill is bad. So this is what I'm saying. The third aspect is a date given, an external government agency is trying to vet the bill, which means you're controlling the secretariat of the speaker's assembly. Ami Amdarani Zao Vire Zao Venzi, they went also to the speaker. We reminded. He called us in the foyer and he said that these bills were sent for vetting. Now on the 2nd of March, I was given a letter on the 19th of February. When I put the bill on 16th or 19th of February, it said that by 2nd of March, vetting जावपाक law departmentan परवानगी दिवची म्हणून. त्याच नंतर जेन्ना आमी स्पिकरा लागीं गेले, स्पिकरान सांगिल्लें की this particular bill would come, and he sent it to the finance department. He sent a reminder to the TCP department. And when we spoke about that, we were wanting in the revised list of businesses, आयच्या दिसा businessan ही bill list जातली. खास करून आज जेन्ना डिस्ट्रक्शन जाता गोंयभर, जेन्ना दुसरे issues about rivers, about several other, about casinos, about Riversal, all these bills, when we saw that not a single bill has been listed, आमचें कर्तव्य जाता जेन्ना आज आमी गोंय सांबाळपाक जेन्ना उलयता तेन्ना हिंगा जोरीतोर आनी लोकांनी चोवपाक जाय. आज जेन्ना आमचे रायट, when Bab Viresh sat on a hunger strike, and at that time he was given also an assurance that this bill would come up in the house and several other bills would come. He was given assurance that no one would be case जावपा ना. Today हो सरकार खास करून जेन्ना दोतोर प्रमोद सावंत उलयता आनी थोडेशे तो म्हणटा की आपणा तोंडान उलयतना साकर आहा म्हणून, हांवें ताका सांगलें की तूं साकर आहा तें उलय, कितें तरी उलय. आनी there was absolutely no answer. Speaker also did not give us any assurance. Today it is our right, आम सांगिल्ले ते भाशेन करो या मरो, आमचें कर्तव्य जाता. आज जेन्ना आमचे प्रायवेट मेंबर्स डे, एक आमदाराचो रायट आसता, आमचो हक आसता, and we at the start I requested the honorable speaker that these bills have to be listed. There is absolutely no assurance given to us. माझी 6 बिलां
ज्या ह्या सेशनान 6 बिलां हांवें घातलेलीं आसा. पयलो म्हटल्यार जे TCP एमेंडमेंट बील जे आसा तितून आमी 39A जो म्हाका एश्युरन्स दिल्लो की हांगा सभागृहान उलोवपाक आमकां दितले म्हणून 39A स्क्रॅप करपाक लागून त्या बिलान आमी घातलेले आसा. दुसरो जे आसा द गोवा लँड प्रोटेक्शन एंड कन्जर्वेशन बील म्हटल्यार गोंय आयज कशें काबार जाता हें कशें आमी प्रोटेक्ट करपाचें कशें फुडल्या जनरेशनाक बरें गोंय दवरुपाचें त्या बिलान आमी मांडलेलें आसा. तिसरें जें आसा तें द पंचायत राज एक्ट एमेंडमेंट जें आसा तें बील आसा. तितून आमी कितें घातलां की मेगा प्रोजेक्ट आयज गांवांनी मेगा प्रोजेक्ट येता. हे मेगा प्रोजेक्ट कित्याक नाका आनी हे ग्रामसभेक अधिकार दिवचो ग्रामसभेक रायट दिवचो अशें पंचायत राज एक्टान घातलेलें आसा. तशेंच वॉटर कन्जर्वेशनाचें बील घातलां. तितून आमी गोंयच्यो न्हंयो गोंयचें उदक जें आसा तें कशें साल्वार करपाचें कशें फुडल्या पिळगेक दवरपाचें हें मांडलेलें आसा. पांचवें आमी घातलेलें आसा द खाजन लँड बील. आतां हें खाजन लँड खूब गरजेचें आसा आनी खाजन लँड जें आसा आमी पळयता की आयज काबार जाता. सो हें खाजन लँड कशें प्रोटेक्ट करतले हें आमी बील घातलां. आनी 6वें आमी घातलां तें द एग्रीकल्चर लँड प्रोटेक्शन बील जें फर्दीन रिबेलो सरान आमकां गायड केल्लें आसा. तितून सगळे डिफरंट एग्रीकल्चर लँड कशें प्रोटेक्ट करपाचें हें बील आसा. सो ही सगळीं बिलां 6 बिलां घातल्या आनी 6 बिलां घालपाचो इतलोच हें आसा. हेच्या फाटल्यान कितलेशे एक्सपर्ट्स कितलेशे हेंच्यांनी आमकां हातभार लायिल्लो आसा ही बिलां हाडपाक लागून आनी ही बिलां फुडें व्हरपाक लागून. आमी कंटिन्युअसली जशें युरी बाबानूय सांगलें आमी कंटिन्युअसली हे फॉलोअप करताले. हांव मुद्दमून सांगपाक सोदता तुमकां की स्पिकराक वचून मेळ्ळे लेजिस्लेटीव सेक्रेटरीक वचून मेळ्ळे आमी वचून जो लॉ सेक्रेटरी आसा ताका मेळ्ळे रेव्हेन्यू सेक्रेटरीक मेळ्ळे जावं त्या पर्टिक्युलर डिपार्टमेंटाचे सेक्रेटरी जे आसा त्या सेक्रेटरीक वचून मेळ्ळे आनी तांकां डिमांड केलो की तुमी कित्याक ही वेट करिना. आमकां एक लेटर दिलें की तुमची बिलां एक्सेप्ट केल्ली आसा पूण ती आमी वेटिंगाक लागून डिपार्टमेंटाक धाडल्या. आयज अशें जाल्लें आसा ही डिपार्टमेंटां सुशेगाद न्हिदली आनी ह्या ब्युरोक्रेट्स जे आसा हे आपूण सुशेगाद म्हटल्यार आयज ते कितें करता तांकां सरकार कितें सांगता तेंच आयकता. ते बाकीचे कांय आयकुपाकूच सोदिना. ते सरकार म्हटल्यार जेन्ना आमी ब्युरोक्रेटा कडेन उलोवपाक बसून गेले ते सांगता की ते आमी सरकारा कडेन मांडटले आमी मिनिस्टरा कडेन मांडटले. ते आपणाची तकली उजार करपाक रेडी ना. सो हे ब्युरोक्रेट आसा आमी हांव परत एकदां सांगता फुडले आमी जे आसा ते हेंकां धरतले. हे आमचें गोंय आयज भायरसून कोण कोण येता हे ब्युरोक्रेट्स धरता हांगा बॅगां घेतले चल्ले हेंकां गोंयचे मातूय पडले ना. आमी फुडें टार्गेट जो आसा पळय ह्या मिनिस्टरांक केला तशें आमी ब्युरोक्रेट्सांकूय टार्गेट करतले. कित्याक हे जी बिलां आसा ही खूब गरजेची जाल्ली मात नाका जाल्ली तुमकां 39A सारके एमेंडमेंट्स हाडपाक 17(2) सारके एमेंडमेंट्स हाडपाक हें सगळें जाता. गोंयच्या इतिहासात पहिलेच खेपे एकाच वेळार 21 बिलां घालपाचो चमत्कार घडलो. ही सगळी विधेयकां गोंय राखून दवरपाच्या उद्देशानूच एक्सपर्टा कडेन चर्चा करून तयार केल्ली. तरीकय ती चर्चेक घेतली नात. अशें असलें तरी आमी निर्शेवचे नात. सरकाराक जाप विचारत रावतले वेंजी विहेगशान सांगलें. 4 वर्स सेगीत नये आमदार सोन 4 वर्स कंप्लीट जाता. बील कितकोन ड्राफ्ट करपा जाय हें शिकोवन हें सगळें कोण गोंय जनते पासत आमी बील मांडीत आसले आनी आयज हे असेंब्ली सेशनान 5 बील मांडले. गॅम्बलींग एक्ट. सो गॅम्बलींग जें आतां ऑफशोर कजिनो आय तेजेर तें क्लॉज घायलो तें गॅम्बलींग एक्ट लोकां आज नाका थिंगा कजिनो ते गॅम्बलींग एक्टाचेर आज बील घायलो. मॅरिटायम बोर्ड मॅरिटायम बील आज मॅरिटायम बील जाय म्हूण हिंग कितुले पाट उलयले. ते आख्खे मॅरिटायम जितली म्हाका नॉलेज आहा जितली एक्सपर्टीज आहा ते सगळे एकठांय करून ते प्रॉपर लिगल एक्सपर्टाक घेवन ते बसून ते आज बील मांडलो आहा. जस्टीन रिबेलोगे बील सगळ्यांनी आमचें एक मांडलो आहा. तिसरें बील इरिगेशन एक्ट म्हणून एक बील मांडलो आहा. हें हेज्या पयलेंय मांडलो हांवें. सगल्यो ज्यो क्रीक आहाय आमगेल्यो त्यो क्रीको आमी इरिगेशन एक्टा अंडर घालून ते जोतूर क्रीक कितकोन मेंटेन करपाचो हें 4थें बील घायलो आहा. ट्रान्सफर ऑफ एग्रीकल्चरल लँड हें कितकोन एग्रीकल्चरल लँड आज ट्रान्सफर जावपा जायना ते आनी स्ट्रेंथन करपाक हेजी एक बील घायलो. ही सगळीं आमी बील घायलो. ही सगळीं बील घायल्याय ती आज हे हाडपाक सोदनाय आनी हे हाडपाक सोदनाय जेन्ना आतां आमी सांगिल्ले ते भाशेन इतली हेंगे मेजॉरिटी आहा पूण हे डिस्कशनां हाडूं सोदनाय. इतली फॉलोअप केला आमी पाटी सगळें कंटिन्यूस रिटर्न फॉलोअप केलें वर्बल फॉलोअप केलें तरी पूण ही बील हाडूं सोदनाय. आमकां जरी तरी आज आमदार म्हूण लोकांनी हें केलां. आमदारांगे काम कितें आमदारांगे काम लेजिस्लेट करपाक बील हाडपाक. बील पास जातलें जावपाना तें मुखार ती चर्चा जावपा जाय तेजी आयडियाज जावपा जायो. आज प्रत्येक स्टेटीन तुमी जल चोयल जाल्यार केरला चोयल जाल्यार पंजाबात चोयल जाल्यार दिल्ली चोयल जाल्यार सगल्यांगे बील हाडटाय तांकां ऑपॉर्च्युनिटी दिताय डिस्कस करपाक तेजें कितें करपा जाय. कित्याक जायत जाणांगे व्यू पॉयंट्स जायत जाणांगे आयडियाज नये आमदार आमी वेरियस आयडियाज घेवन यंगर जनरेशन आज भितर सरले आय. सो ह्यो सगळ्यो आयडियाज घेवन जेन्ना आमी ह्यो बील मांडटाय आपल्यागे प्रोफेशनल एक्सपर्टीज घेवन तेन्ना हे बिलांचेर उलोवपाक जो चान्स आहा तेजी हो चान्स आमकां दिनाय. आनी आज चोयल ते भाशेन इतली आमी आज सरकारा घोट दवरला की ताकी वी मेक देम अकाउंटेबल. आज लोक चोयता
आज लोक चोयता की आता 4 वर्सां जाली लोकां बिल मुळो कितें कळोंक ना. आज लास्ट एंड 21 बिल्स इन द हिस्ट्री ऑफ 27 इयर्स जाले म्हणटाय एक आमदारा भितर एक पार्टी बारा. व्हडपणान सांगताय ते बरें दिसता 27 इयर्स, बट 27 इयर्सान तेणें केन्ना चोयलें ना. 21 बिल्स अशें करून येयलेली आनी ती देखून सगळी गोंयची जी आसमुदाय आहा, जावं त्यो न्हंयो, जावं ते दोंगर, जावं ते शेतां, हें सगळें सांबाळपाचीं बिलां. पणजी नगरपालिकेचे वेंचणुकेत सगळे अदमास फट थारायत परतून एक फावट बाबूश पॅनलान जैत जोडले. बीजेपी बाबूश मोन्सेरात गटाचे 27 जाल्यार उत्पल पर्रीकर गटाचे 3 उमेदवार वेंचून येयल्यात. आपल्या गटातल्या उमेदवारांक वेचून हाडल्या बाबूश मोन्सेरातान बीजेपीचे उपकार मानल्यात. ह्या जैताचे श्रय तेणे बीजेपीकच दिलां. विरोधी पक्ष एकठांय येवन लेगीत भाजपाक हारोवपाक शकले नात अशा उतरांनी बाबूशान खोशी उक्तायली. आयकात बाबूश मोन्सेराताक. I'm not saying message to anyone. It is the partnership, the party that has gone. It is most important. A message has gone to the people. Even united force coming together cannot defeat the BJP. Even if you go to see Taligaon, from 1 to 9, you have managed to capture all most of the. See, as I told you, as I told you, I was sure, and I am sure. I thank the party leadership for giving me the honor, basically, to lead the panel. I thank the Honorable Chief Minister, I thank the party president, Damanite, and all the Karyakarta who has been here with us today, who has supported us to win this. How about the Benjim also? Because they are living around 2 seats, so many seats See, that's the reason I said no. I didn't expect him basically to lose this. It's really a disappointment. In about 2 votes and 10 Yeah, votes. it's a really disappointment for me. Babu, कोणत्या पक्षाला काँग्रेस It is all just that my prediction has not come true. कोणत्या पक्षाला काँग्रेस आम आदमी पार्टी So that is the reason. Your MP came and danced in our constituency. Still, it did not matter. So it shows how strong the BJP party. Who the person has voted for. हाज्या खातीर म्हाका पर्सनली खुबश्या लोकांनी सांगलें की दे चोज आयदर टू नॉट वोट or once they went there they got worried they might be caught and they by fear they voted for the ruling त्या party. टायमार तुमी कित्याक इश्यू करूंक ना इलेक्शनाच्या दिसांनी हेजो विशय कित्याक करता? आमी पयलीं काडिल्लो आसा पूण कितें आसा लास्टाक स्टेट इलेक्शन कमिशन बिहेव्स लायक दे आर एक्टींग अंडर इट इज लायक अ विंग ऑफ द भारतीय जनता पार्टी आनी डेफिनेटली म्हाका दिसता जे बॅलेट पेपर वोटींग आसा ताजेरूय बऱ्या भशेन एक रेजोल्युशन जावंक जाय एंड वी वील फायट फॉर इट. सो तुका दिसता की इलेक्शन कमिशन ह्या बद्दल फेल जालो असो दिसता? कारण हे तुमी आतां जो आरोप केलो इलेक्शन कमिशन की एक नंबराच्या प्रमाणे तेंच्यांनी लक्ष दिवंक अशें दिसता तुमकां? ना डेफिनेटली हांव तुमकां सांगता न्ही इलेक्टरल रोल जो पब्लीश केला तातूंत इतले फकाणां जाल्ली म्हणजे जशें सांगलें इलेक्ट्रल रोल तुमी काडून पळयल्यार तातूंत वोटराचो फोटो तर जो ब्लॅक एंड व्हायट आशिल्लो तो दिसा सुद्दां नाशिल्लो सगळे काळे केल्ले फोटो आशिल्ले. इवन ताजे मुद्दम जावन रेजोल्युशन इतलें कमी आशिल्लें की तुका कोणाची नांवां सुद्दां वाचूंक येनाशिल्लें. फॉर एग्जाम्पल PDF फायल तुवें फोनार ओपन केली जाल्यार रोखडेंच तुका तें टेक्स्ट सर्च करून वोटराचें नांव मेळटालें. ते लेटर्स इतले वायट तरेन आशिल्ले की यू कूड नॉट इवन सर्च फॉर द PDFs. सिरियल नंबर हातान बरयल्ले आशिल्ले. सो म्हजे कडेन एक इलेक्ट्रल रोल पावलो जाचेर सिरियल नंबर सुद्दां नाशिल्ले. हाव कॅन अ वोटर बी विदाउट सिरियल नंबर? अशे रोल्स स्टेट इलेक्शन कमिशनान पब्लीश केल्ले. इट इज व्हेरी सिंपल. पणजेचे सगळे बूथ लेवल ऑफिसर्स चेंज करपाचो प्रयत्न केल्लो. सेम BLOs हू आर इन चार्ज ऑफ एडिशन एंड डिलिशन ऑफ वोटर्स. भरपूर फेक वोटर घालपाचो प्रयत्न जाल्लो आनी ते जेन्ना मान्य जावपाक तयार नाशिल्ले तेन्ना तांकांच चेंज करपाचो प्रयत्न जालो. ताच्या मागीर डिलिमिटेशन रिजर्वेशन म्हणजे डिलिमिटेशन तर सामकी फकाणां कशी जाल्ली. एकाच घरांचे एकाच फॅमिलींचे वेगळे वेगळे वॉर्डान लोकांक तांणी वोटर्स म्हणजे स्प्लीट केले कुडके केले सारके वॉर्डाचे. इवन डिलिमिटेशन जे स्ट्रॉंग कॅन्डिडेट आशिल्ले जे त्या वॉर्डान कितल्या वर्सांची कामां करताले. फॉर एग्जाम्पल वॉर्ड 1 बाब नेल्सन काब्राल जो 3 वेळा सिटींग कावन्सिलर आसा अशे स्ट्रॉंग कॅन्डिडेट्सांक कॉन्टेस्ट करपाक मेळूंक जायना म्हणून तांणी जे रिजर्वेशन केले ते फॉर एग्जाम्पल थंय ST वुमन रिजर्वेशन केले इवन दो देर वॉज नो कनेक्शन टू दॅट वॉर्ड. तर असे खुबशे तांणी प्रयत्न केले बिकॉज ऑफ वीच अनफॉर्च्युनेटली थोड्या मार्जिनान ते थोडे जिकिल्ले आसा. इन द एंड म्हणटा तशें जो जिता वही सिकंदर. पूण कितें आसा
आमी इवन आमचो एक सुद्दां कॅन्डिडेट जो आयला आनी आनिकूय म्हाका खात्री आसा की एक 3-4 तरी येतले थर्ड रावंड जाता म्हणसर आमी पणजेचे आनी जे पणजेकारांचे इशू आसा ते CCP वयर काडत रावतले. वी वील कंटिन्यू फायटींग. तुम्ही पळयलां की इवन गोंय सरकार मेजॉरिटी मेळूंक नासतना आज 33 आमदार घेवन तांकां दिसता आमी कितेंय करूंक शकता, पूण 7 आमदार सुद्दां आसून ऑपोजिशनान आमी ज्या तरेन एसेंब्लींग ह्या सरकाराक धारेन धरता तशेंच आमी CCP ह्या बाबूश पॅनलाक धारेन धरता. फोंड्या गॅस सिलिंडर घेवपाक लोकांच्यो गिट्टी पडल्यो. फुडले 15 दीस पावतलो इतलो गोंयांत गॅस सिलिंडराचो सांठो आसा अशें CMन सांगूनय फोंड्या गर्दी पळोवपाक मेळ्ळी. कावन्सिलर व्यंकटेश नायकान सांगलें, घरगुती वापराचो सिलिंडर स्टॉक आसा. केतन भाटीकार विचारता, स्टॉक आसा जाल्यार बुकींग कित्याक जायना? SIR मोहिमे वेळार लोकांची मतां डिलीट केली. आतां सिलिंडर दिवपाच्या वेळार OTP मागलो जाल्यार लोकांचेर उपासमारी येतली. केतन भाटीकारान तिडक उक्तायली. स्टाफाचे ब्लेम ना, पण तांकां सिलिंडरूच ना. आतां फॉर एग्जाम्पल तांकां हांगा बुकींग करपाक वेळ टायम लागता. दुसरी गजाल कशें आसा, ज्याच्या कडेन OTP येना म्हणटात, थोड्यांच्या मोबायलाचेर आतां आमी आमच्या फुड्यान भुरग्याचो 2दा रिसेंड केला, ताका OTP येना ताका सिलिंडर मेळना. अरे म्हळ्यार आतां तुमचो पयलीं म्हणजे तुमी SIR केली आनी मतां डिलीट मारली. आतां सिलिंडरूय दिवपाक जर तुमी OTP करतले लोक उपाशी पडटले. लोकांक जेवणा खाणाक त्रास जातलो, उदकाचे हाल खूब जाणा, उदक लोकांक त्रास जाता. आनी आतां अशें जर सिलिंडराक त्रास करपाक लागले कितें करतले? स्टाफ खूब बरो आहा, स्टाफ कॉपरेटीव आहा, हाजेर स्टाफाचो कांय प्रॉब्लेम ना. सिलिंडर शॉर्टेज म्हणटा न्ही रे शॉर्टेज आहा म्हणून वेगळे मारे गर्दी लोक रावले न्ही. सिलिंडर शॉर्टेज आहा तो प्रॉब्लेम एक तर शॉर्टेजाचो प्रॉब्लेम. दुसरो हे OTP म्हणून कितें तरी नवें केला. अरे म्हाका सांग, जाणटे जे लोक येता, भुरगे कोण येना हांगा व्हरपाक, जाणटेच येता, तांच्या मोबायलाचेर रिसेंड सुद्दां करून जर तांकां OTP मेळना जाल्यार गॅस हाडटले खंयच्यान? ह्यो थोडी गजाली म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान स्ट्रीमलायन करपाक जाय. गव्हर्मेंट बिजी आहा. गव्हर्मेंटाचे तकलेन फक्त एकूच गजाल, एक तर इलेक्शन करया, दुसऱ्या घरया, ना जाल्यार कोणाक तरी विकतो घे आनी इलेक्शन बंद उडया. काल उदक नाका, तांकां गॅस नाका, तांकां हॉस्पिटल नाका, कांय नाका. काल पयरूच गव्हर्मेंटान म्हणलें की शॉर्टेज ना म्हणून. गव्हर्मेंट हांगा शॉर्टेज ना म्हणटा. अख्ख्या आतां हांव इंडियेचें उलयतना, फोंड्याची परिस्थिती पळय. आज साद्या सिलिंडराक हांगा लोकांक येवन कसो रडचो पडटालो. लोक जे 10-11 राविल्ले ते अजुनूय हांगा लायनीन उबे आहा. आनी खरो स्टाफाची सुद्दां काकूट दिसली म्हाका. ज्या तरेन ते स्टाफाक ते महिलांक आनी तांकां घाम येता, तांचो तो सारको फॅन चलना, ती गर्दी जाल्या, मॅनेजमेंट सिस्टम सारको ना, गॅस ना. आनी तुमकां थोड्या दिसांनी कळटलें की बाबा अशें जर जाय जाल्यार पळय झाडां उरल्या ती कापतले लोक आनी चुळो लावपाक लागतले घरांनी. परिस्थिती आहा. एटलिस्ट सिनियर सिटीजनांक तरी म्हाका दिसता रिस्पेक्टफुली हांगा गॅस हो घरा बाबाचो. सरकार तुमच्या दारी म्हणटा पळय आमी, तो सरकार तुमच्या दारी आसच्या परस पाणी तुमच्या घरी, सिलिंडर तुमच्या घरी, नोकर भरती तुमच्या घरी अशें जावपाक जाय. लोकांक अशें उनान रस्त्यार हाडून सिलिंडरा खातीर रडोवपाची न्ही. हे गव्हर्मेंटान, कित्याक CM फोंड्याच आसता जाल्यार CMान म्हाका दिसता स्वता तरी लक्ष घालचें. मागीर आमी आनी कितें उलयलें म्हणून मागीर दुख्ख जावपा नाका. घरात मागीर तांचे ते भुरगे हाडून आमच्या अगेन्स्ट प्रेसाक बसयतले आनी तांकां बाबडे उलोवपूय करचें ना कितें उलोवप तें. कारण रातचे दिल्ले तांकां विसरता ते थोडे. सो आतां ही गजाल जी सिलिंडराची आसा ती आतांच्या आतां म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान करची. लोक लिटरली बायल मनशां तुज्या फुड्यान तुमच्या रडटाली की घरान सिलिंडर ना म्हणून. नाव शी इज कमींग पास्ट 4 to 5 days. सो म्हाका दिसता इट इज द टायम नाव गव्हर्मेंट वेक्स अप बियॉन्ड पॉलिटिक्स अँड कम अँड गीव द डेली बेसीक नीड्स टू पीपल. थँक्यू. पण बुकींग केलं तुम्ही? हय बुकींग केला. हांवें बूक केला. शॉर्टेज म्हाका सांगलें काय जाल्यार ड्रायव्हर एक सांगता आज आपण आतां गाडी बरी केल्या म्हणपालो. हांवें फोन केल्यार ताणें सांगलें आतां आपूण फोंड्या आसा, स्टॉक कमी आहा म्हणून सांगता. एकटाय दर सारकें सांगना, स्टॉक कमी आहा म्हणून. घरगुती वापराचो सिलिंडर स्टॉक आसा, कोणेच भियोवपाची गरज ना असो फोंडेचो कावन्सिलर व्यंकटेश नायकान सांगलें. लोकांनी गरजे भायर गर्दी केल्ल्यान हो बोळ जाला. ज्यांच्यांनी 2 दिसां आदीं सिलिंडर घेतल्यात ते सुद्दां आयज परत येयल्यात सिलिंडर घेवपाक. आयकत व्यंकटेश नायकाक. जे डॉमेस्टीक सिलिंडर जे आसा ते कोणाय हांगसर पॅनीक जावपाची गरज ना. कारण तेजे कडेन स्टॉक आसा. 15 दीस पावो सारको तेंचे कडेन स्टॉक आहा. SP कडेन हांव सकाळीं त्यांच्या वेगळे ओनरा कडेन हांव उलयलां. तो म्हणटा कोण लोक बेश्टे गरजे भायर जेणी पयर सुद्दां सिलिंडर घेतल्यात ते आतां परते येयल्या. आनी तेंचो जो OTP आसा पळय न्ही तो येना. कित्याक तो तांकां 24 दिसांनी सुद्दां सिलिंडर मेळटा. तेंचें रजिस्ट्रेशन आसा पळय न्ही तें पयलीं जायना, बेगीन जायना. ताका गॅप आहा टायम म्हणून तांकां OTP येना. आनी ज्यांचो पळय लेटस्ट डेटा तांकां गॅप आहा म्हणजे ज्यांचे पावल्या घेवपाक आहा तांकां OTP येता, तांकां मेळटा. हांगा कितें जाता की सगळ्यांनी गर्दी केल्ल्या कारणान ज्या लोकांक OTP तांचो येना ते लोक पयलीं लायनी आहा सगळे. आनी ज्यांचो OTP येता तांकां दिसता कितें म्हणून ते फेवरेबल करता म्हणून.
हांगा कोणा कडेन फेवरेबल करिना आनी कोणें त्या बाबतींत विचार करपाक जायना जेणे डॉमेस्टिका बाबतींत कितें आसा पळय तो लायनीक रावलो तो सांगता फक्त 50 घेतले म्हणून आतां कांयच ना पळय तेणें गाडी हाडून लायिल्ली आहा तेजें स्टॉक आहा पूण तेंकांय म्हण काम करपाक न्ही सकाळीं लोक हांगा 5 येवन रावले लायन लागून रावले पूण तेणी 5 रावले त्या प्रमाण तेवूय लोकांनी सकाळीं च्या पिनासतना तांकां इन्फॉर्मेशन दिलें तो रॉंग गेलां तर ते म्हणटा फक्त ना न्ही बाबा आसा न्ही तेंचे सगळें हांगा ते चालू आहा न्ही तेंगे ऑफिस बंद जावना न्ही ऑफिसांचें बंद जावना कळ्ळें जेन्ना तेंचें ऑफिस बंद जाता तेन्ना कितें उलोवपा जाता तेंचे कडेन स्टॉक आसा स्टॉक आसा तेंचे कडेन दिवपाक तेन्ना कोणें तेजे कमर्शियला बाबतींत कितें म्हणटा पळय न्ही तेणें सांगलें कमर्शियला बाबतींत आमचे कडेन लिमिटेड स्टॉक आहा कळ्ळें न्ही तो हय घरगुती आसा आनी आमचे कडेन कशें आसा लोकलिटींक थोडे कडेन आमचे कडेन नॅचरल गॅस आसल्या कारणान लोकांक तेजी सप्लाय आहा घरांत आनी जेंचे कडेन नॅचरल गॅस पावूना तेंचो हो प्रॉब्लेम जाला कळमोड्डी गिरदोळकरांच्या वाड्याक 7:30 लागल्या. पळयत तेन्ना उदकाचो उणाव. हायट म्हटल्यार फाटले 10 दीस जाले तांकां उदकूच मेळप बंद जालां. तिडकल्ल्या गिरदोळकरांनी बोड्डे मडगांवच्या PWD कचेरीचेर मोर्चा व्हरून असिस्टंट इंजिनियर दीपक देसायाक उजरून काडलो. राज्यात हर घर नल हर घर जलचे धोल केन्नाच्यान वाजत आसात तरीकय जायत्या वाठारांनी नळांतल्यान जल बदला वारोच घोटनात पळोवपाक मेळटा. गिरदोळी वाठारांत हर घर सुके नल जाल्यात. पोळ्या मोड्डी रोहिणी भार अशा जायत्या वाठारांनी उदकच पावना. लोक PWD ऑफिसांत खेपो घालत असतात पूण पळयत तेन्ना AE सायटीर. आयज लोकांक AE सापडलो. आयकात असिस्टंट इंजिनियरान ऑन कॅमेरा लोकांक सांगलेली शापोदा. हांव स्लो उलयतां तुवें तापोवन उलयनाका कळटा न्हू आतां येतली लोकांक उदक ना 10 दीस जाले आतां तुमी कितें करताय आतां आमी कितें करताय आमी कितें करपाक गेलां हें केलें जाल्यार कितें फायल घेवन काय रावतले तुमी पळय आयका हिंगा उदक तुमचे हिंगा आतां हिंगा कुर्तोरेचे आमी कुर्तोरेचे सान आमी 2 फाटी चेंजीस केले 2 फाटी अजुनूय तें जालें ना मागीर आमी आतां कितें केलां न्यू पायपलायन करपाक एस्टिमेट केला ते पायपलायन एस्टिमेट केदो हें करतले ते केदोना गव्हर्मेंटा कडेन आसता ते केन्ना पास करपाक केदो लोकांक सापडले मागीर तुमी कोणा सांगपा तें सांगून करून घे आमी पळय आमी एस्टिमेट करून धाडटलो आमी अप्रुवल येता म्हणल्यार रावतले आनी पायपलायन चेंज करतले आमचे आनी पायपलायन कितें आतां तिका तुमी रेग्युलेट करपा नाका तिका फ्लो जाता तुमगे तिका ते वर्कर येते जाय तशें आपणा जाय तशें आयकून घे आमकां थिंगा कोल्या मड्डी उदक येता ते कुर्तोरे लायनी वयले आमकां ह्या सायडीचे येना ना पूण सर पयलीं उदक येतालें हय बरें हायटीर पडटा पयलीं ताका प्रेशर आसलेलो आतां लोकांक वाडत गेलां घरां आनी ताका प्रेशर कमी जाला म्हाका उलोवपा दी मागीर तूं उलय म्हणून तो प्रेशर कमी जाता आनी तें वयर हायटीचेर पडटा आमी आतां ताका एक एस्टिमेट केला आनी एक प्रपोज बुस्टर पंप घालून तें करपाक केलां आतां ताका अप्रुवल मेळटकीर आमी तें करतले तें पळय आमी खंयच्या कोणा एक्कर म्हणपाक जायना तुम्हाला सांगोला आतां 2 वर्स जालीं 18 दिसा हांव कांय करूं शकना 8 दीस म्हळ्यार हांव तुका रातची उदक येता तुमकां एक मिनिट हांव सांगता तूं आवाज स्लो करून उलय आवाज स्लो करून तुका ना तुगे पळय आवाज स्लो स्टायल कितें उलोवपाची हांवें तांकां एक्सप्लेन केलें न्हू कितें करपाचें तुगे स्टायल तुवें उलोवपाची उलोवपा स्टायल म्हणल्यार तापोवन उलयत न्हू तूं हरकत आनी तापोवन हें आनी कितें उलयता हांवें तांकां एक्सप्लेन केलें न्हू तू सांगता रातची येता पायप हें केलो आतां काल हांवें फोन मारलो ताका पूण ते एक फावट फोन केला मागीर बंद केलो फोन रातची उदक येणार रातची तुका काल तुका लास्ट कंटिन्यू येता आम्ही एक बॉल घातला न्यू घातला आणि मोदी वाड्यांतून पयलीं MLA कडेन डिस्कस केलें काय ना डिस्कस केलें. गव्हर्नमेंट ऑफिसर म्हटल्यार लोकसेवक पूण केन्ना केन्ना ते राजावरी वागतात. गिरदोळकारांक बोड्डेच्या ऑफिसांत त्याचो अनुभव येयलो. ऑफिसांत येयल्यार तूं मेळना अशा लोकांनी सांगतकच तुमकां कित्याक मेळपाक जाय अशें विचारपी हो इंजिनियर. सायटीर वच्चे बदला भायर सरून तूं घरची कामां करता असो मिडिया मुखार आरोप केल्या उपरांत जाल्ली इंजिनियराची अवतिकाय पळयात. आमची इम्प्रुवमेंट तुमच्या सायटीच्यान केदो इम्प्रुवमेंट जातलें
सायटीचे गेला तू हिंगा ऑप्शनांनी पयला तू केन्ना हिंगा ऑप्शन तू मेळना तू कितें मेळपा जाय तर रे तू कितें मेळपा जाय तुगे ड्युटी कितें तू ऑप्शन लावपाक मेळटा पावसार म्हागे सायटीचेर काम करपाचें सगळें करून घेवपाचें तें तू कितें सांगपा जाय रे तू तुगे पर्सनल काम करून पावस बरें चोकली खोटी उलयनाका हांव सांगता तुगे हॉटेलार काम करून पावस तू हय हय खोटी उलयना तूं. हांव फोटींग उलयना तुगे हॉटेल चलताय तूं हॉटेला बिल्डिंगा काम ते कशें को रनिंग जालां तें सगळें तें चोवपाक पावस तूं अरे बाबा अरे बाब न्हू तुगे हांव सगळी हिस्ट्री काडल्या तू कितें सायटीचे खूंय सायटीचे वयता तूं ते लोकांक उदक दी मरे लोक आतां मोत्ताय मरे थिंगा तुका दाखोवपा जाय तुगे ऑफिसांत दाखोवपा जाय तुका दाखोवपा बॅच म्हाका नाका रे आसोंक जाय तुगेलो तुका दाखोवपा म्हाका नाका म्हाका जाय दाखोवपा नाका तुमी सारके तो खूंय भोंवता ते बॅच कार्ड भोंवताय तुमी ऑफिसान दोताय धांवली तुमी तुमगे पर्सनल काम करपाक बॅच काम घाल्यान काम कराय थिंगा सायटीचे मागीर गोटोले खूंय भोंवताय ते ज्यांका भोगचें पडटा तेंकांच हाय जाता गिरदोळकारांचे दुःख PWD ऑफिसर सिरियसली घेवपाच्या मुडात दिसले नात देखून उपाया बदला शापोदांत चड आयकयली तिवूय मिडिया मुखार एक मेळे उपरांत लोकांनी प्रायमा मुखार अडचण उक्तायली आयकात दोनय बाजू डिपार्टमेंट आयिल्ले आमगेले गिरदोनी कोल्या मोटे रोहिणी भाट आनी मोदे वाडो थिंग वयली सायडीन उदकूय ना आतां पावस काबार जाल्लो नोव्हेंबरा थोडे फर्स्ट विका कितें काबार जाल्लो ते दोन हांगा उदकूय ना एक राती देखून उदक एक थेंब देखूय ना पयलीं राती तोरी इले येताले आतां ते सारकें बंद जालें आतां समर स्टार्ट जाल्या आतां तेंगेले उदकूय ना लोक बाटवाल साफर जाताय सगळे रिक्षाचे घाताय नाल्यार पिकअपाचे घाताय उदक हाडटाय कितली भुरगीं आहाय थिंगा तेंगेले हें रमजान चलता तेन्ना तांकां एक पितोबळे एक घोट पिवपा उदक ना थिंगा आनी हिंगा डिपार्टमेंटा देखून आमी जायत पाट येताय रिक्वेस्ट करताय तांकां उदक जाय पण तें कांय पळोवन गेलें ना तांकां जेई पळोवन गेलना एई पळोवन गेलना हिंगा एई येयली जाल्यार एई केन्ना मेळना आपणागे पर्सनल काम करूं वता तो हॉटेलार न्ही तो हॉटेलार काम करूं वता आतां तो आतां जीप घेवन येयला तेगे आतां गव्हर्मेंटान एक नोटिफिकेशन काडवलें सगळें तेंगेले बॅच आसूं जाय ऑल टायम्स तेंगेले गोळे आसपा जाय म्हण तो बॅच तो कितें गोळे ना तो डायरेक्ट येयला ऑफिसान येयला बसवला ते कांय पळोवन गेलो ना ते आपणागे पर्सनल करता गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटान तिंगे स्टाफ आहा तो कितें सांगताय सर खूंय गेला सायटीचे खूंयच सायटीचे गेले तेंका खबर आसना सगळे पाटी सायटीचे गेले म्हणटाय येयलोले पाटी सर सायटीचे गेला तेंगेलो ती सगळी तेंगेलो स्टाफ तेंका राखता एस कोन आनी तेंचे बरें तालमेल बरो आहा ते एकमुखार राखताय हे चडशे डिपार्टमेंटा गव्हर्मेंटा डिपार्टमेंटा तेच जाता इंजिनियर आसनाय ऑफिसर आसनाय ते आपणा जाय थिंग भोंवताय आनी तुमी तुवें कितलो लोक आतां येयला तो उदक ना म्हण तेंचे कडेन विचाराय तुमी उदक येता वो ना तें आतां कितें जालें उलोवप कितें जालें तुमचें उलोवप जाला तो म्हणटा आनी एक न्यू पायपलायन घाताय आतां सांगोताय 2 वर्स जालीं सांगताय ते आतां कितें एस्टिमेट केला तो पास जावपाचो सँक्शन जावपाचो आतां केन्ना सँक्शन जाता म्हूण सांगून आतां पावस लागतलो आनी एक 2 म्हयन्यान पावस लागतलो आतां केन्ना उदक येतलें आमी सायडीर वचून बाल्टी घेवन ते डाबे घेवन फोन घेवन येताय सायडीचे खंय कामां वयता थिंगसून सारके 15 दीस जाले पयलीं येताले उदक आतां कांयच येना बांय पासून सुकोली उदक ना जावन सारकें आनी पिवपा बी उदक ना सगळे बोड येता बांयन आनी नळा उदक सारकें येना 8 दीस जाले उदक ना ते सांगतालो रातचे रातचे येना आतां आमचे रमजान चलता आमी रातचे उदक ते उदक येता नळा उदक ना रातचे आमी 3 उठता 5 सुमार चोत्तालो पण ते उदक येवपाना उदकाचे प्रॉब्लेम आसले हे लास्ट न्हू एक 1.5 म्हयने जालो 1.5-2 म्हयने आनी म्हळ्यार ह्या सिजन टायमारूच जाता कित्याक ही लायन आमकां कुर्तोरेच्यान आमकां म्हाकाजन कळ्ळें न्हू ती लायन टोटली डिपेंड तेंचेर आसा कुर्तोरेचेर आनी ती लायन AC पायपलायन आसा AC पायप आनी ती 30 वर्सां पयलीं घायलेली ती परत ब्रेकडावन जायत आसा कुर्तोरेची आमी दुसरी डिविजनान ती लायन प्रपोज केली आसा अजुनूय अप्रुवल येयलें ना तेका हें म्हाका दिसता एक 6 मंथ एबाव माय जालें जेन्ना ती एबाव लायन चेंज जातली न्हू तेन्ना प्रेशर वाडोवपा जाता पूण हो इशू कितें जाला जाण तूं थिंगा पयलीं 200 घरां आसलीं आतां थिंग जाल्यार 400 घरां पण प्रेशर कमी जातलो आनी थिंग मातशी हाय एलिवेटेड हेजेर पडटा आतां आमकां पंचायती सरपंचाचे तर आमकां कोऑर्डिनेशन ऑलरेडी मेळटाच त्या सरपंचाचे आमकां पूण तेजे तर तेणी तर आमकां ती लायन त्या कोणा लोकांनी वचून तर तेंच्यानी रिक्वेस्ट केले टेम्पररी बेजीस आमची ती दुसरी लायन येता म्हणली जाल्यार पसून आमी ते बसून उलयले टेम्पररी बेजीस तूं आमकां दिता जाल्यार दी म्हणून मेसर्स दिनार तारकार रिसोर्सीस प्रायव्हेट लिमिटेडच्या प्रस्तावित जेटी संबंधात कुडचडे काकोडा पालिकेत बसका जाली
लोकांक जेटी हाडच्या आदी विश्वासात घेनात। एकूण प्रक्रियेत पारदर्शकता ना हो वादाचो विशय आसलो। ह्या वाठारांत पयलींच्यो 3 जेटी आसात आनीक 11 नवे जेटी येवपाच्यो आसात, पूण लोकांक ते बाबतींत विश्वासात घेतले ना। लोकांक काळखात दवरून सगळे वेव्हार चल्ल्यात। नवे जेटी परस आसात त्योच आदी सुधरायात, दत्तराज रावत देसायान सांगलें। आज एक्चुअली आमी म्युनिसिपालिटी भितर पयर आमी एक लेटर दिल्लें इन्स्पेक्शना लागून, तेचे फाटल्यान कोण तरी परत एक लेटर दिलें, तांकां ते इन्स्पेक्शनाचें ऑब्जेक्शन आसा, हें आसा तें आसा म्हणून मागीर तें इन्स्पेक्शन पोस्टपोन जालें। सो 2 ग्रुप खंय तरी जाल्ले। सो ताका लागून हांव आज परत म्हजें पर्सनल लेटर दिवपाक आयिल्लो की तें इन्स्पेक्शन करचें म्हणून। पूण हांगा कितें जालो, हांगा दुसरो एक ग्रुप आयलो आनी आमचे मदीं डिस्कशन जालें आनी फायनली वी केम टू एन कन्क्लुजन। दोगांयनी ग्रुप मेळोन एक कन्क्लुजन आनी एक्चुअली आमचे आनी तांचे डिमांड सेम आशिल्ले, फक्त रस्ते दुसरे आशिल्ले। सो आमी दोनूय ग्रुप मेळून आमी एक कन्क्लुजन काडलें की गुडीपाडवो जावन इन्स्पेक्शन करचें। थंय जॉयंट इन्स्पेक्शन म्हळ्यार सगळे लोक येतले गांवचे आनी त्या इन्स्पेक्शनाचेर कितें आसा तें पळोवन आमी मुखाल्ली आमची स्टेप घेतले। सो इश्यू कितें आहा दोनी सायडीचे? सो इश्यू आमगे हांगा खामामळार ती जेटी आसा, ते 3 जेटी आसा थंय आनी कितल्योश्यो जेटी येवपाच्यो आसा, 11 जेटी। सो ताका लागून आमकां कांय खबर ना, लोकांक सगळ्या हितू दवरून डार्कनेसांत दवरून तें काम चालू आसा। सो ताका लागून आमी इन्स्पेक्शन करचें म्हणून एक रिक्वेस्ट दिल्ली। सो ताका लागून आमी हांगा आयिल्ले। सो दुसरोय ग्रुप आयलो, आमचें उलोवप जालें। सो तांचेय सेम आमचेय सेम आसा। सो आमी दोगांयनी मेळून आतां एक हें केलां, आमी रिक्वेस्ट केला की पाडवो जावन हें करचें म्हणून। आनी ते थोड्यो तांच्यो एक्सपान्शन जें आसा, ज्यो एक्झिस्टींग 3 जेटी आसा ताजेर फूल ऑपरेशन कितें मायनिंग बिनिंग कितें आसा तें जावचें। आनी तांचोय डिमांड आसा, आमचोय डिमांड आसा की आनी हाजे मुखार जेटी जावचेय न्ही आनी कोणें परमिशनां दिवचीय न्ही म्हणून जेटी भितर। आनी दुसरो आमचो डिमांड की थंय फाल्यां जेटी जावन कितें येतलें वचपाचें हांगच्यान म्हणून तो आयरून वतलो, पूण कितें येतलें ते ताजेर आमकां क्लॅरिटी जाय। कितें कितें सामान येतलें ताजें आमकां लिस्ट जाय। अकॉर्डिंगली आमी थंय मुखार कशें कितें करप तें आमी प्लॅन करतले। आतां मिसअंडरस्टँडिंग कितें जाल्लें दुसरे ग्रुप? मिसअंडरस्टँडिंग म्हणल्यार दुसऱ्या ग्रुपाक दिसलें की आमी कंप्लेन दिल्या की त्यो एक्झिस्टींग जेटी आसात त्योय बंद करच्यो। सो ताका लागून थोडे लोक ती जॉबा बिबा आसा तांचे जॉब वतले आनी लोकांक त्रास जातलो। एक्चुअली आमचें इंटेन्शन तशें नाशिल्लें। आमी 3 जेटी आसा ताजेर फूल मायनिंग ऑपरेट जावं कितेंय जावं कांयच प्रॉब्लेम ना, फक्त आनी वाडोवपाक दिवप न्ही। सो आमी तांकां सांगलें की आमच्या ह्यो एक्झिस्टींग जेटी आसा ताजेर कांयच ऑब्जेक्शन ना, पूण हेचे मुखार आनी जेटी येवची न्ही। सो तें तेंच्यांनी आयकलें, आमकांय तें पटलें, सगळ्यांक पटलें आनी सगळें आमी जॉयंटली मेळून वचून सीओ पासून आमी हें केलें, म्हळ्यार रिक्वेस्ट केलें। तितलेंच म्हणजे तूं आतां ते 11 जेटी बांदून तेजेर कितें हाडटलो? भांगर हाडटलो, स्टील हाडटलो काय कितें हाडटलो? आमकां धंदो करपाचो प्रश्न ना। एक इश्यू असो आहा की आमी आतां खामळकार येयले त्या प्रमाणे ते म्हणटा की आमी जेटी बंद करूं सोदता, आमी जेटी बंद करूं सोदना। आमी तारकाराकय सांगूंक सोदता आमी की आमी धंद्याचे आड येवपाक येवनात, आमकां नाका तो कोळसांग जाल्लो। आनी दुसरी गजाल पयशा बरोबर आमकां अनलोड कितें जातलें जें हार्मफूल आमकां लोकल लोकांक तें आमकां हार्मफूल जातलें काय ना तेजें आमकां विचार करून सो आमकां सांग अनलोड करता तें कितें करतलो म्हणटे आनी लोडिंग करतलो ते कितें म्हणटे। लोडिंग करता म्हणजे आमी आतां इनडायरेक्टली कळोवन गेलां की आयन ओडटलो म्हणून अनलोड जाता तें कितें जातलें। तर आमगे एकच म्हणणें हरभरा कितें चला आनी वास्को कितें चला, वास्को गोंयकार कोण नात। गोंयकार तुमी एक रावंड मार जाल्यार गोंयकार दिसता पडनात, सगळे लोक भायलो म्हणटा थंय आतां तेंचे एवरेज आहा पळय न्हू ती डेथाची ती आमकां खबर ना। म्हागे एक दोतोर आहा थंय फ्रेंड 2 जाण, तर हांवें विचारलें तेणी सांगलें मॅक्झिमम जे डिसीज जाता त्यो ह्यो जाता म्हणून कार्बना वयल्यान जाता आनी तेजेर आमी पोट भरता म्हणून। तर म्हागे एकच म्हणणें तें जें कितें घडटा तें कुट्टड्याक घडनाय। आमची वर्सां जालीं आतां हांव म्हाका दिसता म्हागे जालें म्हणून आनी हांव चड 10 वर्सां 15 वर्सां। तर म्हागे भुरग्यांक म्हाका दोळ म्हाका येता, म्हागे भुरग्यांक आजून आतां तुज्या तात्यांच्या भायर सरता म्हणजे तो संवसार करचे पयलीं मरून वचपाचो, तेणें ते कार्बन तो घेवपाचो आनी तेजेर एक आहा खंयच्याच दोतोरान ना खंय फिलोसॉफरान सांगचें गव्हर्मेंटान सांगचें की तो कार्बन वयता तेजें वखद आसा म्हणून मुखार, तेजें वखद ना। ते कार्बन तुज्या लंग्सांक गेले की तेका काडूंक मेळना, तेजे तितूंचे रोग जावपाचो 4%, 5%, 99% ना 100% तेणें मोरपाणें वचपाचो। सो आमी जे 60-70 वर्सां जगले तर हे भुरगे हें तर कमी जाल जायत, म्हाका दिसना 30 आनी 40 वर्सां काडटले म्हणून हे तेजे पयलीं मरून वचपाचें हेजेर। म्हणल्यार आमगे ऑब्जेक्शन इतलें खबर आमगे 2 प्रस्न जेटी कित्याक बांदता म्हणून सांगच्यो, अनलोड कितें करतात म्हणून सांगचें आनी धंदो करपाक आमी ऑब्जेक्शन कांय ना। 6 मार्चाक गोंयांतल्यान चोरून व्हेल्ले 2 ट्रक कुडचडे पोलिसांनी यशस्वीपणान गोंयांत हाडल्यात। कोल्हापूर जिल्ल्यांतल्या निपाणीत हे ट्रक पाविल्ले। ट्रक ओनरान सांगलें चोरून व्हेल्ले ट्रक निपाणी वाठारांत चलताले। तांचो सोद घेवपाक कुडचडे पोलिसांनी खूब कश्ट घेतले। गुंडेमळ रावपी परशुराम बंदीवाडकर ह्या आरोपीक चोरी प्रकरणात पोलिसांनी धरला। 6 तारखे रात्री आमगे गाडी चोरून गेली न्हू, ट्रक व्हेल्ले त्या खातीर आमी आज ते ट्रक हाडले आमी वचून। साहेबांनी बिबांनी सगळ्यांनी कुडचड्याच्या पुलिसेन आमकां फुल्ल सपोर्ट केलो
आणि सगळे साहेबान भरपूर मेहनत केली. खंय मेळ्ळे ते ट्रक? ते कोल्हापूर मेळटे, कोल्हापूर निपाणी. आणि तो कोण व्हेलेलो तेका धरलो? काय धरलो आणि तेडे कोणी व्हेल्ले पळय तोच आमी जो डावट बोलले पळय तोच मेळो आणि तेकाच हाडलो कळ्ळें तुका. आणि कुडचडे पुलिसांनी मरे भरपूर मेहनत केल्या, भरपूर म्हळ्यार भरपूर. आमचे बराबर जेनासतना उदक सुद्दां पिनासतना काम केलां. खंय तेका एक मनशाचो हें लोकेशन मेळटा ते धांवन तेजे बराबर आमी धांवता म्हण आमकां आयकल्ली खबर सांगना तुका. जी पळय घडल्या ती सांगता की आमी बराबर आसलेले. रियल सामके रियल भरपूर त्रास केला पुलिसांनी आमचे, भरपूर रात दीस काढल्या, भरपूर त्रास केला. उदक काम केलें. तुगे गाडी आसतशी आसा काय कितें? गाडी आसतशी आसा. तेणे ती वरांतांक कामां लायल्ली गाडी, परेर कामां लायल्ली कळ्ळें तुका. तेगे लोकेशनाचेर वचून आमी तेका हाडलो कळ्ळें तुका. आनी तेणे पळय राजेंद्रा प्लॉटा वयल्यान जी गाडी व्हरपाक कापसात ती केली न्हू. आतां तेका कळ्ळें तें कापसात राजेंद्रा केली ती कित्याक काय म्हणल्यार गाडयो ह्यो पात्रांवान मुद्दम दवरपा लायल्यो. आमकां बरें 4-5 जाणां फिल्डा लायल्लो आनी गाडी राजेंद्रान दवरपा लायली. कोरे वयल्यान तेणे व्हेली न्हू कोण पळोवपाक शकना म्हण रस्त्यार हाडून जर कापसात तेजे आसतलें तो रस्त्या वयल्यान व्हरतलो आनी सापडटलो म्हणून. आनी जशें राजेंद्रान हें चिंतलेलें पळय तशेंच हें जाल्लें आसा. राजेंद्रान कशें चिंतलेलें गाडी हांगा रस्त्यार हाडून दवरतली व्हरोन तेणें म्हणून मुद्दम दवरली पळय गाडी तशेंच तेणें येवन वयली आनी तो सापडलो. राजेंद्रा प्लान हितून सक्सेस जालो. 6 तारखे व्हेलेली, 6 तारखे राती व्हेल्ली. हय. 1930 वर्सा महात्मा गांधीन मिठाचो सत्याग्रह केल्लो. गोंयांतूय तशा तरेच्या सत्याग्रहाची गरज आसा अशें म्हणत डबल ट्रॅकिंग आनी बेकायदेशीर जमीन अतिक्रमणाच्या विरोधात जागर करपाच्या हेतान काँग्रेसवाल्यांनी गोंयभर दांडी मार्च सुरू केला. 12 मार्च ते 6 एप्रिल मजगती गोंयभर पीपल्स दांडी मार्च चालू उरतलो अशें काँग्रेसीन जाहीर केलां. स्वातंत्र्य चळवळींतल्यान प्रेरणा घेवन काँग्रेसीन लोकां मदीं वचून बेकायदेशीरपणान चल्लेली जमीन अतिक्रमणां, लोकांचो विरोध आसूनय लोकांक किकोत करून चलयल्ले रेल्वे डबल ट्रॅकिंग अशा विशयांचेर जागर घडोवन हाडटले. पक्षाध्यक्ष अमित पाटकरान ते विशींची माहिती दिली. महात्मा गांधीन ब्रिटिशर जाणी देशाच्या लोकांचेर एक टॅक्स इम्पोज केलो सॉल्टाचेर, म्हणजे मीठ जे आसता ताचेर टॅक्स इम्पोज केलो. तो तोडपाक लागून महात्मा गांधीजीन 12 मार्चाक एक दांडी मार्च चालू केलो. आणि चालू केलो तेन्ना फक्त 78 लोक आशिल्ले. ते करता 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 ज्या दिसा 6 एप्रिलाक जेन्ना ते दांडीक पावले तेन्ना हजाराच्या संख्यांनी थंय लोक जमा जाले. गांधीजीन थंय सिंबॉलिकली मीठ उबारले आणि त्या दिसाच्यान देशभर लोकांनी ब्रिटिशराचो कायदो तोडलो आणि मीठ तयार करपाची प्रथा चालू जाली. सिमिलर वे आज ह्या ब्रिटीश आयडियोलॉजी, ब्रिटिशरांनी तयार केल्ल्या आयडियोलॉजीचो भारतीय जनता पार्टीचो पक्ष आज त्याच मार्गार वता. ज्या पद्दतीन ब्रिटिशरांनी नाका आशिल्ले येवजण्यो हाडून लोकांचेर जेन्ना लादपाचो जेन्ना प्रयत्न जाता तेन्ना लोक मुखार सरता. आज तशीच एक घटना जी वेलसावच्या गांवांत आमी पळयतात की जेन्ना लोकांक नाका जेन्ना ड्यू प्रोसेस फॉलो जायना इल्लिगल पद्दतीन आज केंद्र सरकार स्थानिक लोक ज्यांची घरां 400 वर्सां 200 वर्सां जाली जबरदस्ती इल्लिगली प्रमोद सावंताचे पुलीस वापर करून हे हडप करपाचो प्रयत्न चल्ला. आमची स्थानिक हांगाची लोकल रेजिडेंट बाय सेंड्रा सुकोरीन आणि हांगा जमिल्ले सगळे जे स्थानिक वेलसांवचे लोक जे आसा जे इतली वर्सां आज प्रोटेस्ट करता तांकां समर्थन दिवपाक आमी हे आज दांडी मार्च हांगाच्यान चालू केला. 6 एप्रिल मेरेन पुराय गोंयभर ज्या ज्या जाग्याचेर सरकार जबरदस्ती लोकांक विश्वासान घेना आसतना जे प्रोजेक्ट हाडटा ते हांव सगळ्यां गोंयकारां कडेन अपील करता की आज आमकां रस्त्यार देऊन हो कायदो तोडचोच पडटलो. कायदेशीर वाद चालू असून लेगीत खासगी जमिनीचेर रेल्वे डबल ट्रॅकिंगाचे काम चालूच दवरला असो आरोप थळाव्यांनी केला. रेल्वेच्या कामाक लागून थळाव्यांक बरेच त्रास जाल्यात. चिखल आणि कोळशाक लागून दिसपट्ट्यो हालचाली करप कठीण जाला अश्यो कागाळी थळाव्यांनी केल्यात. भाजपाच्या सरकार बीजेपीचे सरकार जो आहा हेचे विरोध करपाक आमी पळयता हांगचे जे लोक लोकल्स जे आसा म्हाका दिसता खूब टायम जाला फ्रॉम क्वायट अ फ्यू years they have been fighting for this double tracking to not come to this village. तरी पूण त्यांची मागणी
आनी तेंचे जे प्रोटेस्ट जो आशिल्लो ते इग्नोर करून सरकारान म्हाका दिसता वो डबल ट्रॅकिंग हाडलो हांगा. आनी इट्स टायम फॉर ऑल ऑफ अस टू टेक द लॉ इन हँड वेन द गव्हर्मेंट डज नॉट थिंक अबाउट द कॉमन मॅन, कॉमन पीपल दे आर लिव्हिंग. म्हाका दिसता आमकां ही BJP सरकाराचे विरुद्ध वो एक स्टेप घेवचो पडटलो. आयज वो आमी एक फक्त सिंबॉलीक म्हणून केला, बट आय थिंक सो वी हॅव टू कम इन लार्ज नंबर्स अँड वी हॅव टू चॅलेंज अँड टेक दीस गव्हर्मेंट हेड ऑन. हांव मागता आमचो जो लोकल आमदार जो आंतोन वाज, तुका एक्चुली खरें म्हटल्यार गांवा बरोबर रावपाक जाय आशिल्लो. यू शूड हॅव स्टूड अगेन्स्ट दिस प्रोजेक्ट. तूं हो गांवचो आमदार, लोकांनी तुका निवडून हाडला लोकां खातीर, पूण तूं इंडिपेंडंट आशिल्लो, तूं BJP सरकारान गेलो हें सांगून की तुका गांवा खातीर डेव्हलपमेंट हाडपाक जाय, पूण हो डेव्हलपमेंट गांवा नाका, लोकांक नाका. सो हो डेव्हलपमेंट तुमी कोणाक हाडटा? सो तुवें खरें म्हटल्यार हांगा लोकां बरोबर रावपाक जाय आशिल्लो. यू शूड हॅव बीन देर ऑन द ट्रॅक सेईंग दॅट दिस शूड नॉट कम हियर, बट तूं कितें करता? सिंबॉलीक प्रोटेस्ट स्टार्ट केलेलो आसा, दांडी मार्च इन कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी. आता कोर्ताली कित्याक कोर्ताली जाला जंगल राज कॉन्स्टिट्युएन्सी. आयज ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन सगळे इलिगलिटीज आसा. स्विगी घेवन ड्रग्स डिलिव्हरी जाता. आयज आमचे कॉलेजीचे भुरगे मरता. आयज मेगा प्रोजेक्ट येता, फॉर एक्झाम्पल वेलसांव डबल ट्रॅकिंग येता, प्रायव्हेट प्रॉपर्टी येता, तशें करून मेगा प्रोजेक्ट्स येता. ROC, सांकवाळ, कोर्ताली, केलोसी सगळ्या वाठारांनी येता. गॅमलिंग चलता, भायले स्टेटीचे पुलीस हिंगा येता. पूण ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आयज जंगल राज स्टार्ट जालेले आसा आनी हे सगळे रेव्होल्युशनरी आयज हाजीर जालेले आसा हिंगा टू स्टार्ट अ सिंबॉलीक प्रोटेस्ट बिकॉज ऑफ द रेल्वे. अँड आय एम शुअर हिंगाच्यान गोंय बरें सगळें वयतलें. आनी हे आमी आयचो प्रोटेस्ट ह्या सरकाराकूय सांगपाक सोदता की जे पळय चलता इलिगल धंदे आनी जे काम पळय सरकार करता, रेल्वे जावं या खंयचीय दुसरी डिपार्टमेंट जावं, हे बंद जावपाक जाय हांवें सरकाराकूय मागता. बोड्डा फातोर्ड्याच्या PWD उपविभाग 4 आणि काम विभाग 9 ऑफिसाच्या दरवट्ट्या भायर सिगराच्यो थोटकां, इस्पिको, सोऱ्या बाटल्यो दिश्टी पडटात. स्वच्छ भारत नितळ गोंय हे सरकारी संकल्पनेक हो झपको. लोकांनी ह्या गजालीक घेवन चिंता उक्तायल्या. स्वच्छ भारत ही केंद्र सरकाराची घोषणा, नितळ गोंय ही गोंय सरकाराची घोषणा. पूण सरकारी कचेरे भायरच जर घाण पळोवची पडली जाल्यार ह्यो घोशणा फक्त लोकांकच काय कितें असो प्रश्न कोणाकय पडूं येता. बोड्डे फातोड्डेच्या PWD ऑफिसा भायर बुरसो सीन पळोवपाक मेळटा. झळामळा सिगराची थोटकां, सोऱ्या बाटल्यो दिश्टी पडटात. इमारत पोरणी आसा म्हणून ही मस्ती चल्ल्या काय हम करे सो कायदा अशें म्हणपी लोक हांगा वावुरतात. सोदचें पडटलें. अपार्टमेंटा सायडीन गार्बेज, प्लास्टीक आनी कप सारकी गार्बेजीन भरला. आनी भितर टॉयलेट आहाय जाल्यार म्हाका खबर ना ते कितें सगळे भायल्यान त्या मुद्दा हिसोन म्हाका सगळो वास थिंगा भायल्यान सगळो. आनी तें सगळी गार्बेजी आनी आमचें हें मेळ्ळा चंय हें तुमी जाणां हें सगळें कितें आनी हें रोल करून तें स्नॉट कोताय तें आनी तीन भितर चंय ती रोल केलेलो आनी हॅपी एंडींग म्हणून तुमी सगळे जाणां हॅपी एंडींग कितें करून जाता तें 2 वर्सां हॅपी एंडींग म्हणून हें हॅपी एंडींग नाका उडपा हॅपी एंडींग तें. सो इतली गार्बेज आनी जाता डिपार्टमेंटा भायल्यान सगळें सिगरेट्यो आनी सगळें काप्स आनी कितें मुखार आनी क्वॉटर देखूं हाय ते मुखार क्वॉटर देखूं हाय सगळें चोया कितलें धर्टी तें हिंगा PWD ही गोंयची डिपार्टमेंटा ऑफिस PWD ऑफिस मुखार हांय कोण हाय कितें आसता इतलें धर्टी हिंगा आसली. तुमी चोया हिंगा वचून चोया सगळें कितूं धर्टी तें. येईन अर्थातच प्रशासकी बाजू घेतली. तो म्हणटा आमी सद्दां नितळसाणीची जतनाय घेतात. हे सगळे पराक्रम जे कोण करतात ते रातच्या वेळार येवन करतात. उपाय लेगीत येईनच सुचयलो. तो म्हणटा हाचेर उपाय म्हटल्यार एक गार्ड दवरप. आपूण साहेबा कडेन उलयता. तुमच्या डिपार्टमेंटाच्या भायर सगळ्याक अशें सिगरेटीची बीन पॅकेटां पडलेली आसा पळय तरी एंट्रन्साक एंट्री जाता तेन्ना लोकांक मातशें ऑकवर्ड फील जाता कितें अशें कितें जालें जाणा आमच्या ऑफिसांत दिसाचे पळय आमचे स्टाफ आसता न्ही तेन्ना हांगा कांयच हें आसना. आमी एवरीडे वी सी टू दॅट इट इज मेंटेन क्लीन आनी कितें गार्बेज बीन आसल्यार आमी निवळ करतात. सिन्स दीस ऑफिस आर लोकेटेड इन क्वॉटर प्रिमायसीस रातचे बीन हांगा कोण एंटीसोशल एलिमेंट्स येतात आनी कितें नाका जाल्लें हें करतात दुश्मपणां करतात आनी ताका लागून कितें कितें पडयल्लें आसता. तर तें तुमकां आतां दिसतें सकाळीं फुडें पळय तें आतां मेळ्ळें तुमकां हें
पूण आमी आमचे सायडीच्यान कितेंय तरी हें करतात आनी मातशें निवळ दवरपाक आमी कोशिश करता. इवन आतां तुमी म्हणटा तें सगळें आमी लक्ष दिलें ना येतना, पूण हांव पयलें जाल्यार काडपाक लायता आशिल्लें. आतां हांव तें इमिजिएटली क्लियर करून घेता सायबा. ओके, तुमी गार्ड बीन कितें दवरपाक इनफॅक्ट घरची गार्ड आमी दवरपाक जाय, पूण आतां सद्याक दवरुना. पूण हांव आमची ही कडेन उलयतलो आनी हांगा गार्ड बीन दवरपाक हें करतलो, ट्राय करतलो. बोर्डा मडगांव हांगा जे PWDचे वर्क डिविजन 4 आनी सब डिविजन 9 जे ऑफिस आसा ते खंय तरी ज्या ऑफिसान तुमी एंट्री मारता त्या ऑफिसान एंट्री मारता आसतना तुमकां सगळ्यान पयलीं दर्शन जाता तें म्हणजे सिगरेटी पॅकेटाचें. हांगा जेन्ना आमी ऑफिसान येवपा येयले तेन्ना भायर पळयताले सगळ्याक सिगरेटीची पाकिटां सिगरेटी ओडून उडयल्ल्यो आसा आनी सगळे रास पडलेले आसा सिगरेटीची. तशेंच एंट्री मारता तेच्या रायट सायडीन खंय तरी सोऱ्याचे ग्लासीस आसा, प्लेईंग कार्ड्स आसा, मागीर सिगरेट करपाचे ते पेपर जे आसा ते पेपर आसा आनी सगळ्याक सोऱ्याचे ग्लास सोऱ्याच्यो बाटल्यो पडलेल्यो आसा. तेन्ना असो एक प्रश्न निर्माण जाता की जेन्ना गव्हर्मेंट ऑफिसां जेन्ना आसा तेच्या भायर जेन्ना एंट्री मारता तेन्ना अशें सिट्युएशन पळोवपाक मेळटा, तेन्ना लॉ एंड ऑर्डर खंय तरी खंय आसा काय हो प्रश्न निर्माण जाता. जेन्ना सरकार सांगता सगळ्याक पब्लीक प्लेसीचेर स्मोकिंग नो स्मोकिंग बोर्ड लायात, नो स्मोकिंग अवेरनेस करता, सिगरेटी ओडपाक जायना हेका लागून, आनी खंय तरी हांगा गव्हर्मेंट ऑफिसाच्या भायरूच हांगा सिगरेटी पडलेल्यो दिसता. आनी हेचे लागून एक मोठो प्रश्नचिन्ह निर्माण जाता की सरकारी ऑफिशियल जे ऑफिसान येता तेन्ना भायर तांकां हे दिश्टी पडना काय असो जेन्ना प्रश्न निर्माण जाता. तशेंच आमी भितर तेंचो EE आसा त्या डिपार्टमेंटाचो त्या EEक मेळ्ळे, तेणें सांगलें की तेणें पळोवना आतां खंय तरी तो निवळ करून घेतलो अशें ताणें सांगलेलें आसा. आनी ही जी एरिया आसा ती हांगा सगळे गव्हर्मेंट जे क्वॉर्टर्स आसा PWDचे ते सरावंडींग क्वॉर्टर्स आसा. तो म्हणटा की खंय तरी क्वॉर्टर्स असल्या कारणान कोण तरी भायले जावं कोणी येवन हांगा ऑफिस बंद जाता तेन्ना ही कामां करता आसतले. खंय तरी फातोर्डा पुलीस स्टेशनाक ही एरिया पडटा, फातोर्डा पुलीस PIन खंय तरी लक्ष घालून हांगा पेट्रोलिंग करचें आनी कोण जी अशी कामां जी करता गव्हर्मेंट ऑफिशियलां भायर ते बेगींतल्या बेगीन थांबोवचे, तेंचेर कारवाई करची. कित्याक हे जर सिगरेटी ओडून हांगा उडयता खंय तरी हांगा ही बिल्डींग ओल्ड असल्या कारणान खंय तरी सिगरेटी कोणी जर भितर मारले जाल्यार गव्हर्मेंट भितर जे पेपर आसा ते खंय तरी ह्या बिल्डिंगेक उजो लागपाक शक्यता आसा. आणि आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprime@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम TVची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी जिओ TVचेर. पळयत रावत प्रायम.